फाल्यां आमचो 80वो स्वातंत्र्य दिन आनी त्या निमित्त आयज आमी फोंडा भारतीय जनता पार्टीन आयज हांगासर आमी तिरंगा रॅली काडली। पंतप्रधानान जो आमचो उलो मारलेलो 9 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट पर्यंत हर घर तिरंगा म्हणजे प्रत्येकाच्या घरात आपलो ध्वज देशाचो ध्वज लावचो आनी त्या निमित्तान आयज हांगासर आमी ह्यो तिरंगा यात्रा काडल्या। आयज आमची फाल्यां 15 ऑगस्ट स्वातंत्र्य आमचो पंतप्रधान रेड फोर्टार तिरंगा ध्वज हे करतलो। तेजे नंतर जे तांचे विजन आसा म्हणजे विकसीत भारत 2047 त्या दृश्टीन आमचो देश वाटचाल करीत आसा आनी त्याच प्रमाणे गोंयानूय ताकाच एक पावल जोडून विकसीत भारत स्वयंपूर्ण गोय अशें आमच्या मुख्यमंत्र्यान उलो मारला आनी त्याच धर्तीर आमचे सरकार आमचे केंद्र सरकार आनी गोंयचे सरकार काम करता। परतून एक फावट तुमकां सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा भेटयता। धन्यवाद। फाल्यां 15 ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिन ह्या स्वातंत्र्याच्या निमित्तान हांव सगळ्याक स्वातंत्र्य दिनाची शुभेच्छा दिता आनी आज आमी सगळ्यांनी आमचे सगळे कार्यकर्ते BJP फोंडा मंडळ आनी सगळे कार्यकर्त्यांनी आमी लोकांनी बी सहभाग घेतलो आनी आज आमी रॅली काडली तिरंगा रॅली आनी ह्या निमित्तान म्हाका दिसता देशभर फाल्यां पयलो प्रधानमंत्री रेड फोर्टार ध्वजारोपण जातले आनी तेजे नंतर वेगवेगळे कल्चरल प्रोग्राम जातले एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनान जातले मागीर वेगवेगळ्या जाग्याचेर जातले सरकारी इमारतीन जातले। सो हे स्वातंत्र्य सैनिकान जे त्याग केला ते सगळ्या कडेन युवा पिढीक कळपा खातीर की हे स्वातंत्र्य सैनिकान कितें त्याग केला त्या त्यागांतल्यान आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळा आनी आज आमी प्रगतीचे वाटेर आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांचे जे धोरण आसा की फुडें आमचे देश फुडें वचचो आनी आमची इकॉनॉमी फुडें बरी चलची ह्या दृश्टिकोनान ते फुडें वता आनी आमी सगळ्यांचो साथ देशभर लोकांनी तांकां आसा। सो परत एकदां स्वातंत्र्य निमित्तान सगळ्या गोंयकारांक आनी देशभर सगळ्या लोकांक शुभेच्छा दिता। आज आमी हर घर तिरंगा रॅली आज आमी सुरू हांगा फोंड्या वाठारान आशिल्ली तेन्ना आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन 9 ऑगस्टाच्यान सुरवात जाली ती फाल्यां पर्यंत आमचे सुरू आसतली। तेन्ना हर घर तिरंगा आमच्या भारतवासियांनी एक देशाचेर प्रेम आनी आपलो अभिमान व्यक्त करून घराचेर आपल्या ध्वज उबारून दाखयल्लो आसा। तशेंच फाल्यां आमचो स्वतंत्र दीस फाल्यां बीन आमी सगळे मोठ्या प्रमाणान सगळे सहभाग करून बरो उत्साहान आमचो स्वतंत्र दीस मनयतले आनी परत एकदां सगळ्यांक तुमकां सगळे देव बरें करूं। भारत माता की जय। आयज फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी फोंडा तालुक्याची 20व्या फाल्याच्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान आमी तिरंगा रॅली काडलेली कला मंदिराच्यान ती क्रांती मैदान पर्यंत आनी तितून सहभाग केल्ले सगळे लोक हांगा जमिल्ले आसा। आमी देशाचें जें विजन आसा 2047 विकसीत भारत तेज्या एक दृश्टिकोनान आनी तिरंगाच्या इंट्रस्टान आनी रिस्पेक्टान आनी देशाच्या रिस्पेक्टान ही रॅली काडिल्ली। हे सगळ्यांक हांगा उपस्थित रावल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी फाल्यांच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो तुमकां सगळ्यांक परबी। हांगा आमी सगळे जाण जमिल्ले फोंडा मंडळ कमिटी तशेंच म्हाज्या वांगडा आसा सावथ गोवाचे सेक्रेटरी बाब विश्वनाथ दळवी, फोंड्याचे चेअरपर्सन श्री विरेन दवळीकर, आमगेले आदले नगराध्यक्ष तशें आतां कावन्सिलर बाब रितेश नायक, म्हाज्या वांगडा आसा सरपंच कुटी खांडेकर पंचायतीचे बाब नावेद, तहसीलदार एक्स सरपंच आनंद, रुपक देसाय कावन्सिलर, मागीर वायस चेअरपर्सन मॅडम दिपा कोलवेकर, आमगेलो ZP बाब रितेश गांवकर, हांगा सगळीं जमिल्ली मंडळाचे तशेंच बूथ अध्यक्ष तशें आमचे कार्यकर्ते तशेंच महिला मोर्चाची सगळीं मेळोन आयज उत्साहान आमी आयज तिरंगा रॅली ही हांगा फोंड्यान राजीव कला मंदिरा कडल्यान आमी चालू केल्ली ती क्रांती मैदाना कडेन आमी सोंपयल्या। मेन मुद्दो ह्या रॅलीचो हो आसा की जे बलिदान ह्या इंडिपेंडन्सा खातीर खूब जाणांनी दिल्लो आनी जो इंडिपेंडन्स आमी आयज भोगता त्या इंडिपेंडन्स सगळ्यांच्या काळजान आयज बसून जिवीत आसपाक जाय। हे इंडिपेंडन्स आमकां इतके सादेपणी मेळूना जाल्यार खूब जाणांनी बलिदान दिलां आनी हेच्या खातीर खूब फाटल्यान हें जाल्लो आसा।
तशेंच फुडें व्हरता आसतना आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी, आमगेले भारताचे अध्यक्ष नितीन नबीनजी, आमचे गोंयचे अध्यक्ष दामू नायक, तशेंच आमचे CM दोतोर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शना खाली आमी फोंड्यान खुबशे डेव्हलपमेंटाची कामां तशीच ह्या मंडळा थ्रू तर आमगेले हांगा सगळे रिप्रेझेंटेटीव आसा ते आमी फुडें व्हरता. इंडिपेंडन्साच्या निमतान हांव सगळ्या फोंड्याच्या नागरिकांक तशेंच गोंयच्या नागरिकांक तशेंच भारताच्या हांव सगळ्यांक इंडिपेंडन्साचे हार्दिक शुभेच्छा दिता. ह्या विकान जशें सगळ्यांनी सांगिल्लें तशेंच वेगवेगळ्यो आमी एक्टिविटीज घेतिल्ल्यो. आमचे क्लिनींग ड्रायव्ह आतां आमी घेवपाचे आसा हेच्या फाटल्यान. हांव हांगासर सगळ्या जाणांक जो उत्साह आसा तो लोकां मदीं तेंच्यांनी दाखयलेलो आसा. तिरंगा यात्रा जी आम्ही फोंड्या काढल्या तिरंगाचं महत्त्व देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी यांच्यानी आमकां सांगिल्लो आसा की हर घर तिरंगा म्हणजे 9 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट हे मनोवपाचे. प्रत्येकाच्या घराचेर तिरंगा आसपा जाय कित्याक तिरंगाची शान आमच्या देशाचो अभिमान म्हणटा तो आमचो तिरंगा. आणि आमी इंडियेचे भायर सुद्दां वयता जाल्यार आमकां वळख आसता ती ह्या फ्लॅगाचेर आसता, आमी झेंड्याचेर आसता. म्हणून आमी प्रत्येकान अभिमानान हो फ्लॅग आमच्या घराचेर लावपाक जाय. आणि जे आमचे स्वतंत्र सैनीक किंवा आमचे क्रांतिकारी ज्यांच्यांनी देशा खातीर बलिदान दिलें आनी आमकां स्वतंत्रता मेळोवन दिली, हांव तांकां सगळ्यांक नमन करता. आनी आयज आमचे फोंडेकार जे तिरंगा यात्रेक सहभागी जाले तांकां सगळ्यांचे धन्यवाद करता. अशेंच देशाचें नांव फुडें काडपा आनी देशाचे प्रत्येक प्रगती वाटाचेर आमी चलपा खातीर सगळ्यांनी फुडें वचचें अशें मागता. आनी सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. आमच्या देशातल्या लोकांनी बलिदान केलें, रक्त व्हायलें, ताका लागूनच आज आमच्या हातान हो झेंडो दिलो. तांकां खरोखर हांव पयलीं शुभेच्छा दिता. आनी अशेंच आमी बी सगळ्यांनी ह्या आमचे जे पंतप्रधान मोदी जी आसा तांच्यांनी खरें म्हणजे आमकां 13 ते 15 तारखेर 3 दीस हर घर झेंडा हो दिल्लो आसा, घर घर झेंडा दिल्लो आसा. हो पळोवंक वयशा जाल्यार कितकें तेचें म्हत्व आसा. आज आमकां पळयता इतकीं वर्सां आमकां हो झेंडो हातान घेवन मेळूं नाशिल्लो. पयलीं कितें आशिल्लें, जी ऑफिसां आसा त्या ऑफिसांनीच तेचे फ्लॅग होस्टींग जातालें. परंतु आज आमकां मोदीजीन हो आमकां हातान दिल्लो आसा आनी हर घर दिल्लो आसा. ताका लागून तांचे खरोखरच हांव आभार मानता. आज तुमी जे रॅलीक आयले ताच्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव आभार मानता. खरोखरच तुमी आमकां सगळ्यांक एका उलोचेर साथ दिली ताका लागून धन्यवाद म्हणटा. आनी तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानून